आसलो पूण ताचे सांगात आशिल्ल्यान थंय पवित्र आत्मो नातलो देखून कशें ताका नाटतात पळया. दाविदाच्या मनशांनी दाविदाक सांगलो हांव तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो आनी तुका बरें दिसता तशें ताका कर. अशें ज्या दिसा विशीं सर्वेस्परान तुका सांगिल्लें तो दीस आज पावला. रे दाविदा तुका सांगिल्लें रे दाविदा सर्वेस्परान सांगिल्लें रे तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातान घालतलो म्हणून सांगिल्लें. आले पडला रे तुज्या हातांत. दाविदाचे मनीसच ताका उडासा काडटात पूण दावीद कितें करता. दावीद उठलो आनी लिप सोर्या ताणें सावलाच्या दगल्याची देख कातरली. खाली हांव कसासलो म्हाका तुका लागाड काडूंक, हांव कसासलो म्हाका तुका नासकन उडोवंक, हांव कसासलो म्हाका तुका धर्निसमा करूंक म्हणून दाखोवच्या खातीर एका रुजवाते खातीर तो खाली सावलाच्या दगल्याची एक ल्हानशी देग कातरली. एक गुर्त जावन साक्ष जावन रुजवात जावन वचून मारिना ताका. हांव कसा आसा म्हण ताणें वचून घालूं ना सुरी ताच्या हद्द्यार. ताज्या मनशान ताका सांगलें तरी. आनी पूण उपरांत सावलाच्या दगल्याची देग आपणे कातरली म्हूण दाविदाचे अंतस्कन कांतोवंक लागलें. हें केल्लें ताका कांतयता खंय. हांवें ताका आपडूंक सयत नजो आसलें. ताणें केल्ली ही करणी सयत सावलाचो जीव ताणें काडूंक ना, कसलेच बादाक ताका करूंक ना. जाल्यार ही ताजो दगल्याची एक देग कातरली ही ताजी करणी सयत ताका कांतयता. हांवें तें करूंक नजो आसलें तें हांवें सरस्परा सोडी जें आसलें तें ताका कांतयता. आनी म्हणटा कितें म्हणटा ताणें आपल्या मनशांक म्हळें म्हज्या धन्याक सर्वेस्पराच्या अभिशिक्ताक असली करणी करूंक ताचेर म्हजो हात उबारूंक सर्वेस्पर म्हाका निर्मिना जावं कित्याक तो सर्वेस्पराचो अभिषेक. पळया न्ही कित्याक ताणें ताका जुशी मारूंक ना. सावला कोणें अभिषेक केल्लो. सामुएलाच्या पयल्या पत्रांत हांव स्वता आनी वळी एक कितें म्हणटा ऐका. 1 Samuel chapter 10 and verse 1. सामुएलान एक तेलाची शिसली घेतली. तेलाची शिसली घेतली आनी ताणें सावलाचे तकलेर तेल ओतले. सावलाच्या तकलेर तेल वतले. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें सर्वेस्परान तुका आपले परजेक इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिषेक केला. सर्वेस्परान सामुएला मुखांतर सावलाक अभिषेक केला. देखून त्या अभिषिक्ताचेर हात उबारूंक वचना. देखून ताणेंच बरयलें. आतां किर्तन 105 वळ 15 कोणें बरयल्ली. किर्तनां कोणें बरयल्ली तरी आतां आमी वाचलें किर्तन 105 आनी वळ 115 वळ 15 कोणें बरयल्ली. कितें म्हूण बरयलां परतन वाच. म्हज्या अभिषिक्ताक हात लायनाकात. म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. ताणें बरयलां मात्र आनी ताणें पाळलां भाव भयणीन.